शकरन गो यूट्यूब चैनल हाँ आता कुचले वॉर्ड नंबर वन कुचले मानना रोडाचेर आहा वॉर्ड नंबर वन हो म्हापसा मुन्सिपालिटीचो वॉर्ड हो हांगासर हो एक्चुली वॉल्त आहा फाटले फावटी हांगासर एक व्हडलो एक्सिडंट जालो तेज्या फाटल्यान हांगा चडशे एक्सिडंट ह्या वॉल्ताक जाता थंयसर आतां कितें जालां गटर सिस्टम सारकी ना आतां तुमकां दिसता हें जें गटर आतां रस्त्याचेर उदीक पावलेलें आहा हेका आतां म्हाका दिसता खूब दीस जाले आसतलो हेंच आहा आतां दिसता तुमकां आतां जो हांगासून जे क्रॉस जावपाक जो आतां एक साको आहा तो साको कंप्लिटली ब्लॉक जालेलो आहा थंयसून पोंचन बी वचना तेका लागून ते रस्त्यार येयला आनी हो आतां म्हापसा मुन्सिपालिटीचो वॉर्ड आतां चीफ ऑफिसरा कडेन म्हाजी मागणी आहा तशें चॅरपर्सना कडेन म्हापसा मुन्सिपालिटी की ते आतां सद्याक बरें काम करतात जे आतां तेंचे ड्रायव्ह चालू केलेलो आहा तशें आतां हेजेरूय तेंच्यानी आतां लक्ष दिवंक जाय हे आतां जे आतां व्हाळ जे आहात ते बांदूंक ना तशेंच आहात ते पुरलेले आहा मातयेन तेजेर मातशें आतां लक्ष घालूंक जाय कित्याक आतां हो जो वॉर्ड आहा आमच्या म्हापसा मुन्सिपालिटी अंडर येता तशेंच हांगासर जे आतां गार्बेज हांगासर डंपींग एरिया घेतालेले आमी खूब फावटी हांगा व्हिडियो करून दाखयलेले आहात मुन्सिपालिटी काडटा परते लोक खंयचे लोक हाडून उडयतात आमी नका रातचे हाडून आतां हांगा रेदिडेन आमकां रातचे हाडून हांगा कचरो उडयता म्हणून तेजेरूय कितें तर एक एक्शन जावंक जाय कित्याक हांगा अशें जालां सारकें बुडशें जालेलें आहा हॅलो हांव मान्नेचो शिवोले मान्ना रावतां म्हाजें नांव रोमियो ब्रिटो आयज आमी पळयलां कुचेले जो उदक येयलो रस्त्यार नेमकें कितें जालां हांगासर हें वयर सगळें उदीक येता तें ब्लॉक जालां हांगर ब्लॉक जालां म्हणटच कितें कोण साफ करिना तें बश्टो काडून दवरता सायडीन म्हणल्यार आतां हें आमचो गटर आहा न्हू व्हाव आहा तें व्हाळल्यान उदीक वचना तें ब्लॉक जालां बी हांगर दिसता आनी प्लस ही गार्बेज न्हू गार्बेज येवन येवन सगळें ब्लॉक जालां आनी आमकां त्रास जाता कित्याक हांव स्कुटरीन येता तें म्हाजेर उदीक सवलें सो मानूक आजुनूय करूंक ना हय साफ जालें हांगासर पयलें जातालें साफ उदीक वयतालें व्हाळ आतां व्हाळ ब्लॉक जाला तेंचो तो कोण साफ करिना आतां आजुनूय ताका लागून आसा तें ब्लॉक आतां खूब आसता उदीक हांव पळयता म्हळ्यार तें वयतालें आतां ब्लॉक जाला कंप्लीट ब्लॉक जाला आतां वसना जें उदक येता पळय खंयसून येता उदक हें वयर सोड्या येता म्हणजे तें तेंचे ते वयर लोक रावता न्हू तेंचें तें उदीक सोडटा पळय तें येता सगळें तें रुमांनी हय वयलें हय म्हण ओके तें उदक सगळें आतां गटरांतल्यान रस्त्यार येता सगळें येता उदक कितले दीस येता आतां हांव 10 दीस पळयता सो 10 दीस अशेंच आहा कोण हेचेर एक्शन घेवंक ना वाडटा उदीक वाडटा वाडटा तितलें बी रस्त्यार येयलें आतां कितें आहा न्हू हें वयतालें पयलें आतां वसोन हांगा ब्लॉक जाला गटर सारकोच ब्लॉक जाला कितें वसन जालें बोर्ड पासून मारल्यार उडयता लोक कितें हांव न्हू कांय आमटालो एक डस्टबीन व्हडलें दवरलेलें न्हू आनी तें कचरो पिकअप करता पळय तें केल्लें बेस्ट जावपाचें एक व्हडलें डस्टबीन म्हणजे तितून आमी उडोव न्ही तें आसलें खंयच्या खंयचो वाठारांतलो लोक येतो उजोड काय दिसना कोण पळयतो कितें रातचें बाब उडयता तें हय हें खूब आसा रे कांय कोणूच कांय करना मुन्सिपालिटी पडटा म्हापसा मुन्सिपालिटी पडटा मुन्सिपालिटी ना कांयच करिना ना खूब तेम जालो गार्बेज ते सायडी फाटी चडूच आसलें बी हांगा तें मातशें उणें जालां आनी हांगर येता हांगर पावलें वॉर्ड कितें पडटा हो कुंचेली वॉर्ड नंबर 1 तुमची आतां एज अ रेजिडंट तुमची मागणी कितें हांगा मागणी म्हणजे साफ करूंक जाय आनी प्लस हो घाटर साफ केलो न्हू हें उदीक गेलें व्हडे व्हडले उदीक रावना व्हाव व्हाळांतल्यान वयता उदीक तें मातशें करूंक जाय साफ म्हाजें नांव डॉमिनीक लोबो रावपी हांगासर लागींच रावता हांव म्हाजें घर हें लागींच आहा आनी म्हाजो इश्यू असो आहा की 12 तारखेक एप्रिलाचे एक ट्रक भितर गेल्लो आनी तो ट्रक तेंच्यानी काडलो आनी ते फातर भितर पडल्या ते गटर पॅक जाला हेच्या पयलीं हांवें ते सगळे गार्बेजीचे बोर्ड बीड मारलेले आहात आनी पूण तरी पूण लोक आयकना लोक हाडून हाडून गार्बेज हें वतयता गटराक हायटूच ना गटर म्हणटा ते येत बरोबर पासून ना ते रस्तो आनी गटर एकूच आहा एक जाला लेवल ताका लागून तें उदीक येता आनी जें पोनसून पळय तें वचपाचें आहा पळय तो पॅक जाल्लो आहा पोतयांनी प्लास्टिकाच्यो पोतयो घालून तें पॅक जाल्लो आहा तो खोलावचो नाल्यार तेजेका व्हडलो एक तेंचे गटर करचो कितले दीस जाले उदक येता हो 12 एप्रील 13 एप्रील सटीन चालू आहा हय अशेंच उदक भरता हय आमकां खूब जळारी खातात आमकां हांगासर आनी लोक आयकना हे सायडीन पळय जाल्यार तुका हाडून हाडून उडयत आसतात रातभर उडयत आसतात आनी दिसाचेय बी उडयतात गार्बेज कलेक्शन जायना करेक्शन जायना हांगासर कितें एग्जॅक्ट मेन रिजन कितें हेजें कलेक्शन जायना म्हळ्यार हांगा स्पॉट हो लोनली स्पॉट आहा मेन म्हटल्यार लोक अशे जंय भंय पळयतात आनी कितें हाडटात आनी हांगा उडयतात आनी ताका चान्सच ना खंय उडोवपाक न्हू आतां हांगा दुसरो म्हणजे कितें गार्बेजवालो जो येता पळय तो एकूच डबो घेवन येता वेटूय व्हरना वेट आनी ड्राय म्हणटा आमकां सांगतात आनी दोन हें व्हरना तो वयतना तो मिक्स केलो की ना तो आपूण व्हरोंक कबूल ना आनी हे लोक भायले हांव म्हणना लागशिल्लेय लोक आहा म्हाजे कडेन तेजे व्हिडियो आहा आनी नंबरूय आहा गाडयेचे
वॉर्ड कितें पडटा? वॉर्ड हो वॉर्ड नंबर वन पडटा आनी हो चड करून पडटा आनंद भायटकराक. हांवें भायटकराक हांवें खूब फावटी सांगलें पूण आनंद बारकर येता हांवें वॉल्त मारतान चल्लो. म्हणजे तो येवन पळयता? हय, फक्त पळयता, तेजेर एक्शन कांय ना. तेजेर म्हणजे ज्या तरेन वॉर्ड मेंबर आसा आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेना घेना. ओके, सो तुमची आतां मागणी? मागणी म्हाजें कितें, तेणे पावस पडच्या आदीं तो साफ करचो, बरे भाशेन तो साफ करून थंय एक बोर्ड लावचो आनी एक दुयेरान कशें दवरला थंयसर थंय एक मनीस दवरपा हांगाचो, कोण गार्बेज उलयता ताका फायन दिवपाची. आनी म्हाजो आनी एक इश्यू आसा की थंयसर उदीक भरलें की ना, लोक आंगार रावता सारके एकामेकाचे आनी त्या उदकान घालूंक कोण कबूल ना आनी कोण घालचोय बी ना. लोक हांगा रावता, एक्सिडंट जावपाची शक्यता हांगासर. आनी पावस जावच्या पयलीं गटर साफ करचें, भितरसून क्लीन करचें.